हाय एवरीवन, कशें आहात तुमी सगळीं? सगळीं बरी आहाय म्हणून आनी आमी बरी आहाय. आनी सामांता बाय पळय हां हाय एवरीवन, कशें आहाय? तें केदो वर्सान आसता कित्याक आसता तें तेवूय सांगतलें आनी हांवूय सांगता. गायज फायनली आमचे 2K सबस्क्रायबर जाले, 2K मायज जाले, 2Kच तूं मायज जाले गायज. आनी राती सान तें आसता आतां तें म्हाका लागलेलें केदो स्टार्ट करी ब्लॉग, केदो स्टार्ट करी. हांवें म्हणलें राव गो बाबूय मातसो न्हिदना आहलोलो आनी ब्लॉग केला देडा गायज सगल्यांक पयलीं फर्स्ट ऑफ ऑल ब्लॉग फुडलो स्टार्ट करचे पयलीं फर्स्ट ऑफ ऑल थँक्यू वेरी मच गायज. आनी तुमच्याच सपोर्टा लागून आनी तुमच्याच व्ह्यूजां लागून आनी तुमच्याच कमेंटां लागून हो आमचो चॅनल फुडें गेला. गायज आमी चिंतूंकून आहलेले लायक इतले शॉर्ट टायमार आमचे 2K सबस्क्रायबर जातले कितें म्हणून. कित्याक खूब जाणांचे यूट्यूब चालू केलेलो आहा ती डिमोटिवेट जाताय. आमचे व्ह्यूज येयनाय, सबस्क्रायबर येयनाय नको. काय तुमी डिमोटिवेट जायना काय. तुमी तुमची व्लॉग घालीत रावा. एकल्या तर व्लॉग लायक जायना 100 लोकांक लायक जाता कितें गो, सारकें न्हू. सो काय तुमी तुमची व्लॉग चालूच दवराय, डिमोटिवेट जायना काय. आनी गायज आमकां बरें दिसलें हाय गायज. फायनली 2K सबस्क्रायबर जाले आमची गोवान आनी आमची फॅमिली मध्ये फॅमिली जाता. आनी एक खुशालकाय भोगता न्हू अचिवमेंट. आमी हुंयसान हें स्टार्ट केलेलें 0 सबस्क्रायबर आहलेले ते 2000 सबस्क्रायबर जाले. इट्स अ बिग डील आमकां खूब. 2000 लोक होता. होय आतां 2000 लोक वता गायज. हांव गोंयान लोक भरपूर आहा, भायल्या देशांनी लोक भरपूर आहा पूण आनी खूब टायम आनी लागतलो आमकां. पूण तुमच्याच आदारान ते आमकां 2K आहाय ते 3K जावपाक चड टायम लागपाना. सो गायज थँक्यू वेरी मच तुमकां सगळ्यांक. आनी तुमकां सांगलेलें न्हू 2K जातात आमचें सेलिब्रेशन आसतलें गायज. जरूर आसतलें सांगतलें सेलिब्रेशन. म्हणल्यार आमी तें सगळें एक सस्पेन्स तुमी पळोवपाचें. मागीर आमी सेलिब्रेट बरें करपाक चिंतलां. सो आमकां फकत हे 5 दीस दियाय. हे 2 दिसांनी आमचो बालती माजतलो. सो आमी सामकी तितून बिजी आहाय. सो एक फावट ते बालती मारचेपास जाले म्हणटूच त्या उपरांत आमी 2K सेलिब्रेट कोत्तेलीं गायज. आनी हांव नको तुमकां तितलें थँक्यू म्हणटा तितलें उणी गायज. आनी हांव नॉक गाय म्हाका आनी उतर नाय गायज. अशें हांव भरपूर उलयतां पूण आतां उतर नाय गायज. खंय तुमकां थँकफूल सदां थँकफूल आसतलो आमी तुमकां नको. लायक इतली कमेंट इतली व्ह्यूज तुमी दिताय आनी आमचो चॅनल रोखडो तुमी वयर येयलो. देव बरें करूं गायज तुमकां. आनी सांगचें म्हणल्यार तुमकां गायज टायम जाता जेवणाचो. पूण आतां भावान पयर तो वास्को गेलो न्हू तेणें कितें घेवन येयलें तें तुमकां दाखयता गायज. सगळीं तुमी जाणाय आसतलें तें कोकम शरबत घेवन येयलें गायज. सो बेजिकली हांवें कितें चिंतलां लायक हांव आनी तो मेळोन एक हें कोत्ताय ड्रिंक लायक उर्राक न्हू आनी तें घालून. कोणाचो हांवें एक विडियो पळयलोलो. आमचो बाप गोंयकारू तो इंस्टाग्रामार चॅनल आहा तेजो. तोवूय एक व्हडलो बार टेंडर. खूब बरी कॉकटेल घालता तो. तुवें पळयलो आसतलो. तूं नांव न्हू हांवूय नांव नोका तुमी पळयलो आसतलो नांव नोक तेजें. पूण तेजेच आयडिया घेवन हांव ती एक कोत्तां नको. सो रेडी कोत्ता सगळें गायज. सगळें सामान तुमकां ते उर्राकाचें ते तुमकां दाखोवपा ना तो समजे फकत सिंपल आहा ते कोत्तलो आनी दाखयतलो. हांव तुमकां सोडाचें आहा पळय तें दाखयता गाय. कित्याक धाकटे भुरगे बीन पळयताय आमचो ब्लॉग न्हू तें तें नाका. सोऱ्याचें हांव तुमकां दाखयना गायज. हांव बेजीक दाखयता कॉकटेल ती आमची न्हू लायक विदावट आल्कोहोल. सो हांव रेडी कोत्ता गायज. ते बरोबर तें उलयतलें. आतां भाव येतलो तेका घेवन येता. आनी तो आयज तो सामको रावता. आपूण आयजूच करुया हूंय 2Kचे दिसा एटलीस्ट हे बेश्टे एक धाकटे शेअर्स करुया हूंय आपल्या 2K सबस्क्रायबरां कडेन. सो तेका लागून तो आतां ते रेडी कोत्ता आनी ते दोगूय कोत्तले आनी हांव तेंकां दोगांयकूय शूट कोत्तलें गायज. सो गेलो तो तेंकां हांव तेका आपोवपाक आयज बाय कितें आता हूंय आनी कोत्ता हूंय. आनी मागीर आमी भायर सोदतलीं मातशीं. भायर सोदतलीं म्हणल्यार म्हाका दिसता हांव आयज बाबाक घेवन मातशें मामाशीन वयतलें. तेमचेशीन रावतलें मातशें एक सांजचो टायम आनी मागीर हांव परतें येतलें हिंगा. सो तेका लागून हिंगा लागीं न्हू तें. सो ना सांजची मागीर म्हणटा भायर सोदतलीं मातशीं. मामाशीन वयता म्हणटा. मामीन आपयलें. हय
बाबा माझे राव गाईज माझा आयस हाडून इसरलो आयस क्यूब गेले बरें दिसता ते कशी नाही पळय ना ते काढूंक जाय आ तो काटा ओके हय सो ते काटा हांवें म्हणला तूं आयज हें धाकटू एक चेअर्स करतो म्हणून कित्याक आमचो 2K सेलिब्रेशन चड पयस आहा न्हू रे सो हें हांव बेस सोडा म्हाका चेअर्स करूंक जाय तुमी जाणा गाईज मातशें बारीक आसू सद्याक तूं हितून कर न्हू ओके सोडा न्हू एका सगळें तेंच जाय कितें जाय टॉपीक तेजी तेंच जाय म्हणल्यार गोवा लँड पीसफूल लँड आनी तुमी जाणाय गाईज तें ओके एरी जाली का मातशी बारीक मोठी जाय न्हू कुटूक हां स्टॉक सगळी पळय कशी हालती ती कुटूक कुटूक करून स्टॉक आहा फ्रिजीन गाईज बियरे हाडून दवरलेले आहाय आयज जाय गरमी कवली बाय आतां भायर उलयता म्हणल्यार आखी घाम व्हांवता सो कसो तो आणि कालच्या ब्लॉगान तुमकां आमचे लायक जाला आसतले तेजे डॅडीन ते बॉक्स फोडले हेजी बॉक्स खंय कार्गो खबर फोडलो तो नको कमेंटान सांगाय तुमी आमकां पण जायते जाणी कमेंट आतां म्हणल्यार कमेंट मारले यार मारला. लायक तेंकाय तेंचो उगडास येयलो हांवें ते तुमकां कितें सांगलें जाण तूं खूब जाणांची पेरंट्स भायर आसताय न्हू आनी ती इतली वर्सांनी येताय कितें जावं मोटें बारीक कितें घेवन येताय सगळें तेंची भुरग्यां फॅमिली हे पावटी हाडला ते थोडे हाडला थोडे हाडूं कितें हाडूं तेणी ना, तो मोगान हाडलं न्हू तेणे तो थोडे म्हणटा म्हणल्यार तो आख्खो दुबाय घेवन येतलो ना कशें म्हणटा पूण तो म्हणल्यार तो एक्चुली कितले घेवन येता गायज अशी जाल्यार हे पावटेन थोडे हाडले कित्याक तो सामको ओक्तार येयला कित्याक थिंगासो सगळे वयर सकयल जाता न्हू देखून तेंच हांवें त्या कारणान तुमकां म्हणलें काय लायक सगळ्यांचे पेरंट्स आसताय न्हू आपणा पोटा लागून भायर वयताय तेंची बरी भुरगीं हिंगा आसताय न्हू गोंयान आसताय पेरंट्स पयस आसताय कितें गो सो आपणा मामी डॅडी ना कोणूय जावं येताय भायर सान आवय म्हाजी मामी डॅडी कितें हाडटले आपणाक एक फिलींग येता तेंकां न्हू सो त्या कारणान हांवें तें तुमकां सांगलां काय लायक हांवूय पयलीं रावतालो म्हाजे डॅडी कितें घेवन येतो म्हाजे कितें घेवन येतो रे डॅडी फोनार सांगतालो न्हू डॅडी म्हाका हें घेवन यो तें घेवन यो अरे लायक एक तुमकां आतां आमकांय थंय अशें फिलींग येता न्हू पयलां आतां मागीर आमची भुरगीं आमकां रावतलीं न्हू कामां आसा डॅडी कितें हाडटले आपणाक अशें हें आसता न्हू गायज सो तुमकां पयलें सांगलां वॉट गोज अरावंड कम्स अरावंड सगळी गुड आसात तुमकां लायफ एक बूक कसो चॅप्टर कसो न्हू उकडलो स्टार्ट लायफ अशें सो आनी चल बाय हांव उलोयत रावता जाय पयलीं तें सो हांव नको भाव आयज करूंक गेलो फॅक्ट्रीन जाल्यार ताका मातसो पळोवन येता हांव येयलो हाडले रे आयज हाडला यो रे सो बेजिकली स्टार्ट खंय करपाचें सांगता पळय स्टॉक पळय सगळें हिंगा दवरला लेमन घेवपा जावं रोखो हें करपाचो कळ्ळें तुका जाय पयलें सांगता हांव व्हडलो हें न्हू आं तुमी दिसत हांव सगळें जाणा म्हूण तूंय ग्लास घाल राव पळय आं तूं मागीर तूं तें रेडी कर तूं बरो लिंबू पयर वयर हें लायलें ताका आनी मागीर मातशें पळय सॉल्ट लावपाचें सांग तांकां हांव व्हडलो हें न्हू म्हूण तूं कोते भाशेन प्रोफेशनल बार्टेंडर होय हांव प्रोफेशनल न्हू आं कितें जाण तें दाखयता तुमकां हांव जालें अशें अशें गो हांव भायल्यान येयल्या पळय नाका दिसता हिंगा रावन काडटो तूं भायर वचना तुम दिसती पडनाय हिंगा राव आतां
सो करता राव कितें म्हणून Oh my god. सो हें स्पेशल हांव म्हाका करता हें सगळ्यांक कॉल आसा कितें तें दाखोय लागता आलेल तरी पण तो दाखयता हे कोण म्हाजे गोंयकार भाव हाय पयसान पळयताय तेंकां इतले टायम घेवन म्हाजे ब्लॉग्स पळयताय न्हू तेंकांय पासत कलर पळय गो होय बरो आहा एक एक वस्त हाडून भितर वयता काय म्हणून Stop lemon, man. ट्राय जालें इतून कितें आहा काय ना टेस्ट आहे ओके Lemon काय? दाखय सो इथे लागू दाखय थँक्यू चेअर्स बोलला असा मी पण तो चेअर्स गाइस फॉर 2K हे थोड बोल लागते हे घालून ना वखद घालून थोड बोल लागला ए बेटे म्हणून बोलाता क्लिंटन तेका ग्लास करून पुन्हा एक ग्लास करून पुन्हा बेदेली काय हे हांवें लायक करून दाखयल म्हाका करून दिसली तुमकां वच वेदर पळय कहल तो आनी रिटर्न कोता पळयता हे वेदर हें बॉयल दिवपाक सो आतां हांव करता मामी डॅडी सो मातसो ब्लॉग कट करुया तें आतां तुमकां दाखयना तेंका विदावट करता ओके सो गायज मागीर मेळटा तुमकां जेवणा टायमार हेल्थन आता आनीकूय करता दुसऱ्यान सो हे मामी आनी डॅडी होय. आनी क्लिंटर भावा तेंका बेस्ट आं बेस्ट सोडा सोडा हाडल्या सोडा आनी फ्रीज तुका आनीक जावं मुगो होय म्हाका आनी जाय हांव थोकले तुजो व्हिडिओ काडून ना गायज तुमी करा या होय आनी प्लस हेच होय हा कितें म्हणटा तें विदावट अल्कोहोल पासून बरो लागता होय उदक बेस्ट विदावट लागता अल्कोहोल पासून बरें लागता बेगीन कोर हांव हिंग वतान पडटा म्हाका सुकोंक गेल जालें जालें नको डॅडी आनी भावा कशें लागता तें क्लिंटन यो घ्या रे Thank you, thank you. मॅम डॅडी शिरी दाखयली होय सगळे पळय ह्यो शिऱ्योय खातले बऱ्यो ओ हे शिरे आनी बरो लागता शिरी बी नाल्या चड वाटा हय. म्हाजो आसूं ना होय तुजो म्हाका करूंक ना पळय ताणें कोण मुगो Same लागता है ना नव्हता आपल्याला ते भाषेचं. कशें लागता सो गाय पळय आज हांव गरोवपा येयला भावाकूय घेवन येयला आनी पळय सामांता कजनूय ह्या सद्या सामांता घरा गेलेला मामी बारा हांवें म्हणलें हांव मातसो गरोवपा वचोन येता कित्याक जायते म्हाजे व्ह्युअर्स म्हाका सांगताय बाबा मातसो हेल्डेन गरोवपा वच सो एक आमच्या जाग्यार येयला हांव गरोवपा आमची फोवयेकू दाखय रामिरो फोवय दाखय आमची कशी आहा ती सारकी दाखय हेतींगच्यान बीन दाखय हांव नको तुमी जाणाय जाल्यार हांव बाबा ल्हान आसतना कशें म्हाका दाखय ल्हान आसतना आमी येतालीं गरोवपा ना रे अडी ल्हान आसतना आमी गरोवपा येताले पण आतां कितलीं वर्सां जालीं हांव गरोवपा ना हिंगच्यान 5 years back. 5 years बॅक 10 years बॅक पयलीं भाशेन आतां कांय नुस्तीं ना हिंगा ना रे आतां चड एंगलर जाले पूण पळोवया कितें लागता तें आतां ना रे आतां तोवूय म्हणूंक लागलो हो भाव म्हणूंक लागलो चल या रे वचोन रोखडे येवया मातशें वॉकूय जाता सो पळोवया कितें लागता तें हिंगा लागत जाल्यार काय कितें लागता धाकटें कितें भोवशीक होलें सो आतां पळोवया आमकां कितें लागता तें आनी रामिरो तूं कितें म्हणटा लागतलो म्हाका कितें शिवर तेणें शिवर म्हणलां सो आनी चोवया आमी ट्राय कोत्ताय कितें काडपा तुमकां दाखोवपा ना रे आनी चल
डायरेक्ट आता वाट मातशी बरी आहा ती चलोवपा वाट पळय रे. सो वाट भरपूर आहा ती. सो इथे लागल जाल्यार जाप कोण हांव स्टार्ट करता व्हिडिओ. सॉरी रामिरो हें कर कट कर माया कर स्टार्ट केला. सो गायज आपण स्टार्ट केला हांवें गरोवपाक. पळोवया कितें लागता जाल्यार. सो गायज नॉर्मली आमी जी ती सुंगटां घेवन येताय. सद्या जी ती सुंगटां मेळोंकूं ना. हांव आर्टिफिशियल बेट घेवन येयलां. हांव नाका तुमी बरयताय जाल्यार कोणी आमची ब्लॉग पळयताय जाल्यार आर्टिफिशियल बेट कितें ती दाखयता तुमकां. सो आर्टिफिशियल बेट म्हणल्यार काय पळय हें सारकें फ्रेश कशें दिसता जितेंच ना रे. सारकें लायव्ह दिसना. सो सद्या हेंच घेवन येयलां हांव. पळोवया कितें घास मारताय जाल्यार. सद्या कांय ना. सद्या 2 मॉस्किटो बायट पडले म्हाका. फिश बायट कांय ना ना रामेरो. सो ट्राय करता कितें काडपा दाखोवपा तुमकां. उदक सद्या बरें आहा. भोत्ती येयल्या. मातशें देंवपा स्टार्ट जावपा जाय तेन्ना बायट चड पडटाय. सो पळोवया कितें लागता जाल्यार आमकां. आमी आयज आतां मातशी फुडें वयताय गाय. गरोवपा मातशी फुडें वयताय. सो हिंगा कांय बायट पडना गाय. सो मातशी फुडें म्हणल्यार हांव नाका तुमी रिवर मावत म्हणल्यार उदक भितर येता थिंगा. सो मातशें थिंगा वयताय आनी तुमी ब्लॉग पळयत रावाय. हांव नाका कितें लागतलो जाल्यार म्हाका खूब तेंपान येयलात गरोवपा ना रे रामरो. हय पळोवया कितें लागता जाल्यार आनी चल डायरेक्ट तुमकां दुसऱ्या स्पॉटार मेळता. बायट पडलोला. सॉलिड घास मारलेलो. बाराकूड आसतलो तर मग तूं सॉलिड घास काडलेलो. बायट पडल्या पडलें शुवर स्पॉटार मारला. मारले जाल्यार बाप करून मारतलो घास तोंडाक बीन. हें उदक घुंवता न्हू थिंगा आसताय रे ते. कोण मारतलो पळय. हें पळय हेजें मुवमेंट पळय. सुंगटाचें मुवमेंट पळय दाखय दाखय पळय. बेस्ट न्हू. सो पळय गायज कितें आजून कांय एक बायट बरो पडलेलो म्हाका. चड बरो बायट आहलोलो पूण येवना. बरें धरूंकून तेणें पूण पळोवया ट्राय करता. पूण टायम आहा न्हू भरपूर. मातशें लेट पावले आमी. उदक चड लोट मारता. पळोवया कितें लागता जाल्यार. चल गायज वयता आमी. कांयच ना. एकूय बायट ना. सगळे मॉस्किटो बायट्स. एक दीस आनी एक फावटी येतलो हांव सगळे मातशें बालदीन बीन जावन दी मागीर येवय मरे मागीर. सो सारकें लायव्ह प्रॉन्स घेवन येवपा जाय कांय ना पळय काय. सो येता हेंवूय मातशें शिरकोलें पळय थिंगा आनी टायम जाला आतां. सो वयता आमी आतां घारा. आनी थोडो म्हणटा तुमकां बारीकशी फिशींगची लायक जाली म्हूण. लायक जाय जाल्यार मातशी लायक बी माराय कमेंट माराय. सो वयता आमी आतां घारा ना रे. तेकाय टायम जाता आनी मातशी घारा कामूय आहा. आनी मागीर तुमकां मेळयता सामानताक बीन. सो पळोवपा शकताय तुमी आमी आतां थोडी वाट चलोवन येवनाय ना रे. ऑलमोस्ट 1 किलोमिटर मायजू आसतली वाट सारकी. कितें लागल्यार मातशें बरें दिसता. पयलीं येतालो आमी हिंगा गरोवपाक म्हाजे फ्रेंड बीन कोण तेणी काडले हिंगा आतां आमचे जोणाकी बीन काडले. सो आयज कांय ना आनी मरे. सो चल मेळय मागीर घारा. सो बाय पावले आमी. हांव येयलो पळय घारा आतां. आनी पूण पयलें आसतलें गरोवपाक म्हाका कांयच लागोंक ना आयज. आनी तें बाबडू उमेदीन रावलेलें हांव कितें हाडटलो म्हणून. तेका म्हणलें आयज तरी घेवन यो म्हणून. आयजूय कांय हाडूंक ना तेणें. लायक तें म्हाज्या हातीन ना कॉल करता. सो लागलें हांवें मागीर ट्राय केलेलें. पूण पळय गाय मागीर एक दुसरे प्लेसीर वयतलो मातशें बालदी बीन बरो जावन दी पयलो न्हू गो. सो तुमकां सांगलेलें न्हू तें मामीगेर आहलें. सो हिंगा मातशें काम चलतालें कोलें न्हू गो. सो आनी वान्स एगेन थँक्यू एवरी वन. जाणा आसतलो कित्याक पळोवपा तुमकां हांव थँक्यू म्हणटा तो. सो आनी 20 पावलो. हय ऑलमोस्ट आनी 20 सबस्क्रायबर वयर जाले आमचे न्हू. सो गायज थँक्यू वेरी मच. आनी मोग आसूं चड कांय उलयना गायज. आयज सारको हांव टायर्ड जाला. आनी फाल्यां मातसो मारगांव वचूं जावो
तुमी कित्याक काय म्हणटले पोत्ते मार्गांव वचपाचो लायज सो फाल्यां म्हाज्या ट्रायला आपयल्या आमकां सुटाच्या आनी होपफुली थिंगसान मागीर आमी येवन कोण मातशी परवर वयतली नको तें येवपा ना मारगांव तें मागीर परवर येतोलें कसलें काम आहा थिंगाय आमकां आनी मोग आसूं गायज आनी सगल्यांनी कोणें आमचे ब्लॉगाचेर कमेंट मारला आमचे विडियोज पळयताय शेअर कोत्ताय आनी जावं कोण पळयताय ते सबस्क्रायब कोन्नाय सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी आनी तूं कितें म्हणूंक कोत्ता थँक्यू सगळ्यांक सगल्यांक वय Thanks. आनी आमचे 2K सबस्क्रायबर लागीं जाता जाता गायज कोण 2-3 जाण आमकां येयलेले कोण कितें नॅगेटीव कमेंट मारलेले हांवें तांकां रिप्लाय दिलो गायज पूण आतां ते एकलो ना 2 जाण येयलेली कोण एकलो आं एकलोच तो गायज कोण कितें म्हणूंक लागला आपूण आमकां तुमची ब्लॉग लायक जायनाय एड्रेस बीन दिवन सांगता आपूण खंयचो सांगता ताणें युकेचो खंय रावता बाबा हांवें म्हणलें बाबा तुका कोण फोर्स कोन्न ना आमचे ब्लॉग पळोवपाचे कॉल तुका तूं स्कीप कर आनी दुसरी पेज पळय कॉल तुका तुजो टायम पास जायना म्हूण तूं ब्लॉग पळोवपा येता कॉल तुका हांवें त्या कमेंटान सांगलां हय बाबा तुका लायक जायनाय तूं पळयनाका मोबायल बंद कर आनी दुसऱ्यांची पेज पळय आनी कितें ना गुगलार वच गुगलार वच इंस्टाग्रामार वच तुका युट्यूबार कोण आपयना हय ना कितें वयतो कितेंय कर सो असलें हांव अशें रिप्लाय दिवंक वचना गायज पूण केन्नाय मूड बीन सारको पिड्यार कोत्ता हे येवन नको आनी सो आसूं तें सोडून दी गायज तेका बावडे आणून तेजे सो आनी चल गायज मोग आसूं आनी फाल्यांचो ब्लॉग बरो इंट्रस्टींग जातलो तें बीन आहलें बरें इंट्रस्टींग जाता तें गायज म्हाजें मातशें बोरींग जाता म्हाका तें म्हाका हुंयच भोंवंक मेळना लायक मारगांव बा तें चड पयस जाता हांव हिंगा लागीं येता तें झूक करून रोखडें घरा पावपा जाय न्हू तेका लागून हय आनी आतां तोवूय मातसो ओकोवपा लागला दुसऱ्या कडेन तितली रावूंक सोदना हय तेजें तोवूय मातसो हें जालो येता दुसरो जाता हय सो आनी जाली गायज सगळे तयारी बीन जाली आमची आनी सगळें जालें आतां फाल्यां फकत सगळें घराचें डेको करपाक डेको मिनींग कर्टन्स चेंज करपाचें सगळें हय आनी तो डेकोरेटर बीन आमचो सॅटर्डे येतलो घराको कितें कोर्स आला मातशें बारीकशें हय अशें एंट्रन्साकूच अशें हय तेंच आनी मागीर गोजेनूय मातशें हॉलाचें पूण आमचें आहाच गायज हॉलाचें म्हणटो तें आमी तो सगळें करतलो तें हय नो टेंशन आमकां सारकें आमी सांगलां ते भाशेन तो करून दवरतलो हय सो आनी सो गायज इतलेंच आयच्या ब्लॉगान आमचें इतलेंच गायज सो तुमकां लायक जालें जाल्यार शेअर कराय आनी बेगीनूच आमचे आनी सबस्क्रायबर आमकां हाडाय कितें म्हणटा सो आनी शेअर कराय कमेंट माराय आनी डू सबस्क्रायब आवर चॅनल आनी मोग आसूं सांगता तूं काय ना हांव सांगूंक सोदता की इतली बिजी शेड्यूल आसतना पासून तो गरोवपाक गेलो म्हणून ना असो म्हणून टायम काडून वयता ना मागीर गरोवपाक गेलो कारण म्हणल्यार आनी तें चान्स कित्याक पडलो घरानूय काम चलतालें कांयच ना न्हू हांवूय थिंगा आहा बाबाक घेवन असो सगळ्यात काय काम ना गेलो काय रोकडो वचून येयलो तुमी पळयलो आसलो हांव चड काल तुका हागशी येयली आयज तुका जांभळी येताय जेम येता म्हाका सो गायज हांव आनी ट्राय करतलो मालती बीन जावन ती बरे स्पॉटार गरोवपा वचपाक कित्याक खूब म्हाजे सबस्क्रायबर ते म्हणटात फिशींग ब्लॉग कराय आनी स्पेशली मिल्टन बाब तो सद्दां म्हणटा बाबा फिशींग कितें कर सो बाबा मिल्टन हांव मातशें बालतीन जावन ती बरे भाशेन हांव बऱ्या जाग्याचेर गरोवपा वयतलो आनी होपफुली आय मायट कॅच समथींग सो पयलीं भरपूर काडलें करून आतां टच सारको गेला आनी जिती सुंगटांय मेवनाय पाशें सारका बार कोता आनी गाय चड उडोवप जालें मोग आसूं आनी सी यू टुमोरो